सत्तरी गुळेली वाठारांतल्या लोकांनी गव्यांचो सामकोच धसको घेतला. गव्यांचो आंकडो वाडला आनी राना खातें कांयच करिना म्हूण लोक बोवाळ मारतात. 8 दिसां भितर गव्यांचेर उपाय काडिना जाल्यार मोर्चा काडटले म्हूण लोकांची शिटकावणी. गव्यांच्या इशूवेल्यान गुळेली पंचायत, देवस्थान समिती आनी लोकांची शेळ मेळावेले बसका जाली. गव्याचो सगळ्यांनी धसको घेतला. शेतांनी वचपूय सोडला. भुरग्यांक इस्कॉलांत हार्ड वर्क करून गाडी लायल्या. डिसेफान आमकां लेखी बरोवन दिल्ले की आमी त्या जनावरांची हे घेतले, जबाबदारी घेतले आनी तांकां हांगासून आमी उखलून खंय तरी व्हरोन सोडटले अशें म्हणून. म्हणले 8 दीस जाले तरी अजून तेंची ही जावना, एक्शन तेंचेर घेवना. आमकां कामाक वयता आसतना येता आसतना गोंया रेडे मेळटा. आमी वचून जरी फॉरेस्टांक सांगले जाल्यार ते म्हणले एक्शन घेयना, ते येत ना ते पळोवपाक लागून. आनी अजून पासून कांय जबाबदारी तेंच्यांनी घेवच ना त्या जनावरांची. आनी हे आतां आमकां त्रास अशे जाता, आमची शेतां खाता, लोकांक उडयत म्हणून भंय दिसता. तेन्ना आमी आमचे एग्रीकल्चर जे आहा थंय वचा सुद्दां ना, कित्याक खंयसून तरी गोंया रडो येवन आमकां मारी ह्यो भंयानूच आमी वयता रावता. तशेंच आमची बायलां आसता, आमची भुरगीं आहा, ती सुद्दां आतां इस्कॉलाक वयता. तेंकां हाडूंक व्हरोंक सुद्दां आमी स्पेशल गाडी करून आतां तेंकां हाडटा. जे जाय जनावरां खातीर जे गरजेचे आहा, जे प्लांटेशन तेंच्यांनी करूंक ना, नाका जाल्ले प्लांटेशन केल्ले आसा आनी तेका लागून गोंय जे आसा ते आमच्या गांवा कडेन येयले आसा. गांवा कडेन लोकांची शेताची नासूस करता. लोक हांगासर सामके केळी ना किंवा भात ना किंवा आणि असं लोकांचो सामको सत्यानाश जाल्लो आसा हांगासर शेतांचो. आनी लोक जे आसा आतां मनशाचेर हे जाल्ले हल्ले जाल्या कारणान लोक आतां सामके भियेल्ले आसा. बायल आतां घरांतल्यान भायर सरपाक सुद्दां भियेता. गांवांत खंय मोबायलाक रेंज ना, सरकारान उपाय काडचो. फोन लागिल्लो जाल्यार पुजन मेहेकार वेळार हॉस्पिटलांत पावतले आशिल्ले, घडये वाचतले आशिल्ले. लायटीची आमकां हांगा अशी गरज आसा की आमचे रान एरिया आसल्या कारणान आमकां सायडींतल्यान जनावर येयलें जावं आनी कसलेंय कितें येयलें जाल्यार आमकां कांयच कळना. वचपाक येवपाक मोठो प्रोब्लेम जाता. ताका लागून आमकां लायटी स्ट्रीट लायटीचो अरेंजमेंट आमकां बेगीन करून दिवं. जे आमचे फोन जर आमकां आसलो थंय नेटवर्क आसलो जाल्यार एक थंय आमचो भुरगो पावल्लो त्या टायमार ताका फोन करतालो थंय नेटवर्क ना. आतां जर त्या टायमार जर तेणीन जर आमच्या त्या भुरग्यान कॉल जर लागून 108 जर एक 2 वरां पयलीं एक वरां पयलीं तरी पावता जाल्यार कित्याक चान्सीस आसलो ते चलयेचो वागपाचो असो दिसता. अशें जालें आतां की नेटवर्क ना, कांयच ना. आमचो हो एक 5 वाडे आसा पळय, हांगा कोण सरकार लक्षच घालिनाका अशें दिसता. आमकां देवाचे कृपेन ते चेडूं आसता आसले अशें म्हाका दिसता. कित्याक की 6:40 म्हटल्यार जो एक्सिडेंट जालो आनी अरावंड 8:30 म्हटल्यार तेजो ते म्हणले जग सोडून गेले म्हणटा. पूण जर फोन लागलो जाल्यार की बांबोळे ते बेगीन पावता आसले आनी तेजे ट्रिटमेंट जाता. प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी. गोंयांत 30 मार्च ते 14 एप्रील 2019 मजगती नॅशनल गेम्स जातल्यो. सरकार नेटान कामाक लागला. गोयच्या एथलिट्सांनी ह्या राष्ट्रीय खेळा उत्सवात चडात चड वांटो घेवंक जाय म्हूण खेळा मंत्री बाबू आजगांवकार उलयला. पेडण्या मल्टीपर्पज स्टेडियमाची बुन्याद ताणें घातली. मंत्री खासदार श्रीपाद नायकूय आशिल्लो. हांवें हो मुवमेंट केल्लो नॅशनल गेमीचो, पूण तितलो म्हाका साथ मेळूना, सपोर्ट मेळूना आनी फायनल दृश्ट्यान तितलो आदारय मेळूना. पण ती आतां वाडून 5 वर्सां फुकट गेली 5 वर्सां. आनी आतां जेन्ना म्हाका हातीन आयलो संदी, हांवें ती संदी सोडपाक दिवना. खंयच्या हालतीची आनी कशी जावं नॅशनल गेम म्हण ती जावपाक जाय आनी पेडणेकार तेजे भितर सामवेस आसपाक जाय. आज पेडण्या भितर व्हडल्यांतलो व्हडलो प्रोजेक्ट जाता. आज म्हाका दिसता पेडणेकार सगळे स्पोर्ट्स मय जाल्ले आनी फुडें चान्सीस आसात स्पोर्ट्स मय जावप. देवा कडेन मागता हांव की कारण हे फाटी नॅशनल गेम ह्यो 100% जाताच आनी तेजी सुरवात मार्चान स्टार्ट जातली. मार्च एंड 30 तारखेक ही नॅशनल गेम जातल्यो आनी त्यो 14 तारखे पर्यंत ह्यो नॅशनल गेमी चलतल्यो. गोंयांभर नॅशनल गेमीचो वारें आसतले, गोंयांभर
आमचे गोंय जे स्पोर्ट्स मेळ जातलो हेतूंतल्यान आणि फर्स्ट टाइम ह्या नॅशनल गेम हांगा जातात. अख्ख्या देशांच्यो बऱ्यातले बरे प्लेयर सगळे प्लेयर हांगासर येतले, बरे बरे खेळगडे हांगा येतले, त्याच्या भितरल्यान आमचेय खेळगडे तयार जातले. आणि ते समज जायना वा फेल प्रभुदेसाय पीटी टीचर आमच्या हात्या फेल. सुमार 24 खेळ या इंडोर हॉला भीतर खेळपाक मेळटले. ज्या खेळा खातीर आता पेडण्याच्या भुरग्यांक ते मागीर कॉलेजचे जावं हायर सेकेंडरी जावं किंवा इस्कॉलाचे जावं म्हापशाच्या इंडोर हॉलान इतली वर्सां वच्चे पडटाले आणि फाटली जवळजवळ 50-55 वर्सां ते वच्चे पडटाले. गोंय मुक्त झाल्या नंतर हांव सुद्धा हांगासर खेळटा आसतना म्हापशा गेलो खेळपा खातीर जवळजवळ 40-45 वर्सां पहिली. पण सो इन अ वे दी स्टेट गव्हर्नमेंट अँड डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स अँड युथ अफेअर्स इज व्हेरी वेल गियर्ड अप टू फेस दी होस्टिंग ऑफ नॅशनल गेम्स इन अनदर 8 मंथ्स टाइम. हे बुलेटीन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट एप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.